मोगाळ भुरग्यांनो नमस्कार. आमी शाळेंत 18 जून क्रांती दीस, 15 ऑगस्ट भारत स्वतंत्र दीस, 5 सप्टेंबर शिक्षक दीन, 19 डिसेंबर गोंय सुटके दीस, 26 जानेवारी प्रजासत्ताक दीस म्हूण मनयतात. तसोच भुरग्यांचो दीस लेगीत आमी मनयतात. तो दीस म्हळ्यारूच 14 नोव्हेंबर, म्हळ्यारूच पंडीत जवाहरलाल नेहरूजींचो जल्मदीस. चलात तर तुमच्या पुस्तकांतलो पाठ 17 बालदीन हो पाठ आयज शिकूया. 14 नोव्हेंबर हो पंडीत जवाहरलाल नेहरूजींचो जल्मदीस. तसोच आमी तो दीस बालदीन म्हूण मनयतात. सगळीं भुरगीं खोशयेन आशिल्लीं. 4थेच्या वर्गांतल्या भुरग्यांनी हो दीस मनोवचें अशें थारायतकच सगळीं भुरगीं कामाक लागलीं. सगळ्यांत पयलीं तांच्यांनी मेजां कदेलां बरीं धरून पुसलीं. वर्ग बरो सान मारून उदकांत पुसून निवळ केलो. सगळ्या वर्गांत फुलींचीं बनेरां लायलीं. वर्गांत मेजार बरो तुवालो घालून नेहरूजींचो फास्केत घाल्लो फोटो दवरून ताच्या फुड्यान पेल्यान रेंव घालून उजवाती पेटून दवरल्यो. आनी भुरगीं सोयऱ्याची वाट पळय भायर उबी रावलीं. बालदिनांक लागून जायत्यो सर्ती आशिल्ल्यो. सुंदर अक्षरांची सर्त, काणयो सांगपाची सर्त, गीतांची सर्त, आनी ह्या सर्तींनी भुरग्यांनी उमेदीन वांटो घेतिल्लो. ह्या सर्तीचे परिक्षक म्हूण शाळेंतल्यो बाई आनी गुरुजी आशिल्ले. परिक्षक म्हळ्यार परिक्षा घेवपी, जाका आमी इंग्लिशीन जज अशें म्हणटात. भुरग्यांनीच कार्यावळीची सुरवात कोणें करप आनी उपकार कोणें मानप हें तांच्यांनीच थारायल्लें. वर्गांत हेडमास्तर, सोयरो आनी शिक्षक आयले. त्या बराबर भुरग्यांनी ताळयो वाजोवन तांकां येवकार दिलो. येवकार दिवप म्हळ्यार वेलकम करप, तांचें स्वागत करप. 4थेंतल्या सुदेशान भाशणांक सुरवात केली. भोवमानेस्त सोयरे, मोगाळ गुरुजन. मोगाळ म्हळ्यार मोगाचे, मोग करपी. गुरुजन म्हळ्यार टिचर्स. आनी म्हज्या इश्टांनो, आयज बालदीन, पंडीत नेहरूजींचो जल्मदीस. भुरग्यां विशीं तांकां खूब मोग आशिल्लो. भुरग्यां कडेन उलोवंक तांकां भोवच मानवताले. मानवताले म्हळ्यार आवडटाले. हीच भुरगीं फाल्यां आमच्या देशाक व्हडविकाय हाडून दितलीं. देशाचें नांव वयर काडटलीं अशें ते म्हणटाले. आतां नांव वयर काडप म्हळ्यार देशाक भोवमान मेळोवन दिवप. भुरग्यांकूय तांचे विशीं खूब मोग. हेच खातीर आमी ताचो जल्मदीस बालदीन म्हूण मनयतात. सुदेशाचें भाशण सोंपतकच पयले यत्तेंतल्या प्रितीन धिटायेन म्हळ्यार न भिता मेजा कडेन वचून चाचा नेहरूजींच्या फोटवाक हार घालो. सोयऱ्यांनी नेहरू विशीं भुरग्यांक खुबश्यो खबरी सांगल्यो. भुरग्यां विशीं नेहरूजींक कितलो मोग आशिल्लो हें सांगतना हेडमास्तरान आपल्या भाशणांत तांकां एक गजाल सांगली.